उठपा जाय या नमस्कार. आम्ही आसा पुणेच्या फामाद हॉस्पिटल आमचे ID म्हणटा ताका. इट इज अ सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. म्हाका गेली 15 वर्सां जाली हॉस्पिटल सुसज्ज करून नवें करून सामकें न्यू बिल्डींग इमारत जाल्या, पण तातूंत ज्यो फॅसिलिटीज जाय त्यो हांगा आमकां मेळना. आमी परत परत येवन हांगा बोवाळ घालीत आसा. हांगा CT स्कॅन ना 15 वर्सां जालीं. म्हाका सरकाराक विचारपाक जाय, तुमी आतां फुडले 50 वर्सां दितले आमकां काय 100 वर्सां दितले CT स्कॅन तें आमकां सांगात मातशें. कित्याक हांगा प्रायवेट CT स्कॅन स्टार्ट जाली ऑलरेडी. हांगा बोर्डूय भायर मारलेलो आहा CT स्कॅनाचो, पूण हांगा कित्याक ना तें म्हाका सांगचें. हांगा सारकें वखदांय मेळना, जी वखदां जाय ती मेळना, कारण फार्मास हांगा भायर आहा. कोणूच डॅरिंग करपाना प्रायवेट फार्मास घालपा. जेन्ना हांगा येदे व्हडलें ID हॉस्पिटल आसा, जर वखदां हांगा मेळ्ळी जाल्यार प्रायवेट कोण घालपानाशिल्लो. मागीर तुका पॅथॉलॉजी, जर हांगा फूल फ्लॅश पॅथॉलॉजी आशिल्ली जाल्यार हांगा कोण 2-3 पॅथॉलॉजी प्रायवेट घालपानाशिल्लो, कोण हांगा उपाशी मारपाक येवपानाशिल्लो. तर हें कित्याक जाता तें म्हाका जाय आशिल्लें. लिफ्टी मेन म्हळ्यार आमी कित्याक आयल्यात लिफ्टीक लागून. हांगा 7 लिफ्टी आहा टोटल, जाल्यार 2 चलता फक्त, आनी ज्यो डिसेबल्ड लोकांक आसा, अपंग लोकांक, तीय थंय बंद आसा. आमी सगळ्याक चौकशी करून वयर पर्यंत सगळ्याक भोंवून आयल्या. आमी MSकूय मेळून आयल्या सद्या. MSा कडेन आमी डायरेक्ट उलोवन आयल्या. ती म्हणटा आमी लेटर धाडलां, पूण 9 म्हयने जाले. आज एक भुरगो जातलो जल्मा येतलो आशिल्लो. 9 म्हयने जाले अजून हांगा CT स्कॅन ना आनी कांयच ना. हांगा मेन म्हटल्यार MRI जाय आशिल्ले, तोय जायना. तर आमी तुमी सरकार आमच्या दारी म्हणटा. आमची लोकांची वाटमारी जाल्ली आसा. आमी परत परत GMCच्या दारी, सरकार तुमी दारी, आमी परत परत GMCच्या दारी. कित्याक तें म्हाका सांगचें. लोकांनी हांगा येवन येवन बांबोळ्यो वचपाचें, हें केन्ना स्टॉप जातलें. आमकां सुदैवान काय दुर्दैवान तें खबर ना, 4 मंत्री मेळ्ळ्या. 4 मंत्री मेळ्ळ्या. कोणाक खरें दिसपाना आमच्या फोंडा तालुक्याक 4 मंत्री आहा, पूण एकटो तरी हांगा येवन वासपूस करता जाल्यार म्हाका सांगचो. तुमचें कर्तव्य आशिल्लें. तुमी जेन्ना आमदार म्हणटा, तुमी जेन्ना शपथ खाता विधानसभेक वचून आमचें हें रक्षण करतले, केन्ना एकाकूय काकूट हे गोंयकाराची येना काय हें म्हाका विचारपाक जाय. सगळ्या मंत्र्यांक, 4य मंत्र्यांक, तुमी खंयच्या पार्टीचे जावं XYZ, तुमचें कर्तव्य आशिल्लें हांगा येवन ID हॉस्पिटल पळोवपाचें. ह्या ऑफिसरांक येवन तुमी जाप विचारपाचो, आमी न्ही. आमी तुमी खरें येवन तांकां विचारपाचें की हांगा कित्याक हें जायना. येदो व्हडलो आमचो बाब मंत्री राणे, तुवें तरी हांगा येवन पळोवचें आशिल्लें. 15,000 लोकांक अयोध्येक धाडटा. ह्या हॉस्पिटलांत राम ना. राम म्हणजे कोण? देव. आनी दोतोर हो देव जावन आसा. हें आमच्या अयोध्ये बारीकशें मंदीर आमच्या IDचें, तातूंत देव जाय आशिल्लो आमकां. एक CT स्कॅन जाय आशिल्लो, एक सर्जन जाय आशिल्लो, तो तुमकां दिवपा जालो ना. तुमी अयोध्ये लोकांक धाडपा भायर सरल्या. हे अयोध्ये सारकें करा मातशें प्लीज, पांय पडटा तुमच्या. हांगा लोकांक राम दाखयात. फक्त राम म्हणजे कोण? एक दोतोर हाडात, बरोसो सर्जन हाडात, तेन्नाच आमकां राम हांगाच दिसचे पडटलो. आमकां फोंडेकारांक अयोध्ये वचपाची गरज ना, आमच्या फोंडा तालुक्याक वचपाची गरज ना. म्हाका राम हांगा दाखयात. म्हजें नांव श्रीराम. तेन्ना एक मागणी आसा, तुमी जो वायफळ खर्च करता मशालीक लागून, खंयच्या सिंहासनाक लागून कोट्यांनी पसून म्हणटा, तो जर हांगा एक दान केल्लें CT स्कॅन, जाल्यार ज्यो माता आसा, तुमी देवीक कोणाक दान केला. ह्यो आमच्या फोंडेच्यो देवी ज्यो आशिल्ल्यो, ज्यो देवी म्हणजे कितें आमच्या आवय, ह्यो आवयो, ह्यो तुमकां आशिर्वाद हांगा दितलो आशिल्लो. देवीक दान करपाची गरज नाशिल्ली, मशाली दिवपाची गरज नाशिल्ली. तेन्ना म्हजी मागणी आसा परत एकदां सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन हांगा CT स्कॅन हाडचो, जाता तितले बेगीन सर्जन दिवचो, जाता तितले बेगीन वखदां हांगा दिवची, जाता तितले बेगीन फूल फ्लॅश पॅथॉलॉजी दिवची, जाता तितले बेगीन ब्लड बँक घालची. हांव सगळे मागणी करता परत परत, जाता तितले बेगीन वखदां दिवची, जी वखदां लोकांक जाय गरिबांक ती दिवची. फॉर हूज वेलनस यू आर डुईंग दीस आय डोंट नो. वेलनस कोणाच्या वेलनसाक लागून हांगा हे फार्मासीन वखदां मेळना ती म्हाका खबर ना. तेन्ना मागणी आसा परत एकदां विराज सप्रेज वॉयस ऑफ फोंडा फॉर द पीपल ऑफ फूल फोंडा तालुका रिक्वेस्ट करता की आमकां हें ID हॉस्पिटल फूल फ्लॅश करचें.